सर फाल्यां इफ्फी आहा आनी इफ्फीक लागून ट्रॅफिक अरेंज केल्लें आहा, सो तुमकां दिसता फाल्यां ट्रॅफिक मॅनेज जावं शकता हांगासर पेडणेम सिटीन? आतां आमचे पणजेचे जी स्थिती आसा ती भगवान भरोसे म्हणटा ती तशे पद्दतीन चलिल्लें आसा. ते ट्रॅफिक कितें मॅनेज केलां आनी ताचो कितें ट्रॅफिक प्लॅन आसा हें म्हाका दिसता अजून खंयच्याच आमच्या सामान्य नागरिकाक खबर ना. सो त्या खातीर आमचो उत्पल बाब आनी हो विशय मेन हायलायट करपा खातीर फाटल्यानचें हें जें जंक्शन आसा वीच इज द मेन गेटवे फॉर एवरीबडी हू इज वर्किंग ऑन पाटोळ एंड आउट ऑफ पेडणेम, म्हणजे जे आमचे ताळगांवचे लोक, पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे टोकार, कारंजले, मिरामार ह्या भागांचे आमचे जे सगळे लोक आसा हांकां हो रस्तो हो मेन रस्तो आसा आनी ते सायडीन DB मार्ग बंद आसल्या कारणान तेवटेनचें ट्रॅफिक हे सायडीन डायवर्ट जातलें आनी हांगा एक मॅसीव ट्रॅफिक जॅम, म्हणजे इतकें की आमच्या लोकांक हांगा अर्द वर 1 वर ह्यान पयलीं ट्रॅफिकेन आपलो सारको टायम वगडावचो पडिल्लो आसा म्हणजे ह्यान पयलीं. सो अशें जावचें न्ही म्हणून आज मेन मुद्दो उत्पलान जो हायलायट केला की हांगा एक वेवस्थीत ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसचें, प्रॉपर पुलीस आसचे आनी एक रस्त्याचेर म्हाका दिसता ज्यो सायडीक गाडयो बीन पार्क करता त्यो ना करून घेवच्यो आनी एक बरें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसपाक जाय अशें आमकां तरी दिसता. बट इट्स अ कंप्लीट कॉलेप्स इन एडमिनिस्ट्रेशन दॅट वी कॅन क्लियरली सी. MLA of Penjim, MLA of Taligaon has disappeared. Mayor also has not given any concrete plan for the traffic management from tomorrow onwards. So फुडल्या 10 दिसांक त्यान भायर टुरिस्ट आमचे बाकीचे नॉर्मल टुरिस्टूय येता तांकांय खुबश्या लोकांक त्रास जातले, आमच्या रेजिडेंटांक त्रास जातले, टुरिस्टांकूय डेफिनेटली त्रास जातले. सो इट्स अ कंप्लीट फेल्युअर ऑन द पार्ट ऑफ द गव्हर्नन्स. तर दुसरें म्हणल्यार पेडणेम स्मार्ट सिटीचे जे वर्क चालू पायपलायन, सिवेज आनी इलेक्ट्रिकल वायरिंगाचे बीन जेन्ना PC बीन जाता तेन्ना ते म्हणटा 50 वर्साचे तयारी करून ते काम करता. तुमकां दिसता 50 वर्सां तरी उरतले म्हणून? पण 50 वर्सांची तयारी जो हो कन्सेप्ट आसा हो मनोहरबाईचो आशिल्लो. आतां 50 वर्सांक आपलें घर कशें भरतलें होच म्हाका दिसता सद्याचे लिडरशिपीचो पणजेची लिडरशीप बसल्या आनी आपल्या घरान पण चडांत चड कशें हाडून भरतलो हाजेरूच विजन आसा. मनोहरबाईचें जें 50 वर्सांचें विजन आसा तें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमी पळयता अंडरग्रावंड केबलिंग सामकें बरे रितीन जाल्लें. ताच्या खातीर फाटले खेपे कांय वर्सां पयलीं जी स्टॉर्म आयिल्ली तेन्ना आख्ख्या गोंयान लायट गेल्ली बट पणजे लायट वचूंक नाशिल्ली. सो हो हाका म्हणटा 50 वर्सांचें प्लॅन. आयच्या सद्या लिडरशिपीचो विशय आसा की फुडल्या 50 वर्सांक आमी कितक्यो आनीक व्हडल्यो टॉवर्स म्हणल्यार जाता आमकां. मिरामार आतां पळय 2 टॉवर्स ऑलरेडी आयल्या, 3ऱ्या टॉवराची काम चालू जाल्लें आसा. सो हें म्हाका दिसता आतांच्या करंट लिडरशिपीचें लक्ष थंयच आसा ना लोकांचें. जशें उत्पलान म्हणलें तशें पायपां घालून उडयल्या बट नन ऑफ देम आर कनेक्टेड टू द सेवरेज लायन्स. सो इट इज जस्ट कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंट आनी इट्स अ टोटल फेल्युअर ऑन द पार्ट ऑफ पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी, तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड CCP लिडरशीप हुएवर इज देयर एट द हेल्म ऑफ अफेर्स. सो लोकांनी जागे जावपाची आतां गरज आसा. आतां म्युनिसिपालिटी निवडणुकी येतल्योच थंय बऱ्या लोकांक हाडूंक जाय रादर दॅन रबर स्टॅम्प कॅन्डिडेट्स जांकां दमूच ना म्युनिसिपालिटीच्या मिटिंगेक मेयराच्या अगेन्स्ट एक बारीक आवाज सुद्दां काडपाचो.